The Government of Goa, Department of Tourism, proudly presents Deepotsav 2025 on 25th October at Art Park, Porvorim. Culinary contest, drawing competition and pottery workshop, along with musical program Sur Tal by Goa's famous artists. On 26th October at Saligaon, cooking competition, Veshubhusha and Rangoli competition, Fugdi performances and musical presentation Suroki Deepavali will be held. 26th October at Mapsa Taxi Stand, we have cooking, Akash Kandil and Fugdi competition. Rhythm of Lights will bring together music, dance and illumination in perfect harmony. Across 4 other venues including TV, Aldona, Kalangut and Shiolim, cooking competition will be organized. Let's come together to celebrate this Deepotsav with joy, unity and radiant glow of our culture. Happy Diwali! Like, subscribe and get notified. A tributary of River Sal is in a sorry state. Garbage, plastic bags and even sewage has been dumped into this tributary at Mandopa Nevalim. Advocate Pratima Coutinho, Carmo Carnero, Robin Rodriguez, Panchayat member of Mandopa Village Panchayat along with the concerned citizens of Nevalim with the help of Goa police carried out the inspection of the River Sal tributary in Mandopa Bridge, Nevalim, South Goa. The residents are scheduled to file a police complaint on the issue on Saturday. हांगा inspection करून हाडले आणि पुलिसांनी आपयले पुलिस आयले. Inspection has taken place. It's because of people from the surrounding area who have no civic sense at all, who are coming here and dumping their garbage in this tributary just आमचे river सालांत. हितूत उडोवन नाक्का जाल्ले घाण उडयतात. आता तुम्ही पळयला आसतले मागीर तुम्ही कॅमेरा घुंडायचो तुमचो. प्लास्टिक हांगा उडयल्ले आसा, बॉटल्स उडयल्ले आसा, वेस्ट हांगा उडयल्ली आसा, क्लोथ्स उडयल्ले आसा, भानशिरी उडयल्ली आसा, टॉयज हांगा उडयल्ले आसा आणि सगळे पोल्यूट केले आसा. अरे व्हॉट यू आर ट्रायिंग टू डू? What river is not a place, it is not a garbage, it is not a sosro where you can dump things. अरे ते you are polluting मरे the river, water bodies, flora fauna damage जाता. हांगा हे मरे ते उदक शेता मरे आसा मरे सायडीन आणि ते उदक तुम्ही कॉन्टॅमिनेट करतात मागीर डिजीज जाता मरे लोकांक डिजीज जातात मरे. पोल्युशन हे कितें करता आणि आता आमकां मेळ्ळा ते पार्सल आमी पुलिसांनी दाखयला कोणे गार्बेज हाडून उडयल्या सारखे फ्रेश काल आणि तितून एक बॉक्स मेळिल्लो आसा आमकां आणि ते बॉक्स पार्सल एमेझॉनाचो आसा. एड्रेस ताचेर आसा की नितीन क्रांतिकार म्हणून. नितीन क्रांतिकार खंय वो रावता खंय एड्रेस दिल्लो आसा रोजरी स्कुला कडेन रोजरी हेचे कडेन खंय ते चर्ची फाटल्यान खंय दोंगरी अंबिका स्टोर्स आसा पळय आमचे राजू शॉप म्हणटा आमी राजूचे सुपर स्टोर्स थंय तो रावता खंय. हो नितीन क्रांतिकार कोण तो आतां पुलीस पळोवन घेतलो. आम्ही पोस्टमॅना कडल्यान एड्रेस काडटली. ही कॅनॉट एस्केप नाव because he has dumped this. We'll see that he comes here and he removes this. At least I will see that he has to come and remove this because this is not a हे कितें जाल्लें आसा. इवन आमचे पंचायतीक आमी पळय लेटर केल्लें कितें हांगा पळय मातशें पळय हे पळय हे जे आसा पळय हे पळय हे कितें तें सांग कार्मो. ही नॅचरल वॉटर बॉडी सिवेजान पयर कितें केलें सप्टेंबरान बाबान कार्मोन पळय लेटर केलें आसा पंचायतीक. ही जी रिवर वॉटर बॉडी आसा ती सिवेजाचे काम चलता तेन्ना सिवेजान आयले आनी हांगा डेब्रीज हांगा माती भरली आणि कवर करून शेल्टर केलो आपली झोपडी घातली. सो ते दिस इज रॉंग. सो ही वेंट ही कंप्लेन टू द पंचायत इज मेड अ लेटर सेइंग दॅट दे हॅव फॉरवर्डेड टू सिवरेज कॉर्पोरेशन. बट बिफोर दॅट त्याने बोर्ड केलो म्हणून त्यांनी येवन ते कॉन्ट्रॅक्टरान काढून आता हे केल्ले आसा कित्याक ती बांय आसा थंय. दिस इज अनकॉल्ड. सो वी एक्सपेक्ट आता म्हाका दिसता पंचायतीन एक काम करपाक जाय. मेन पंचायतीन म्हणटा ते एक काम करपाक जाय ते खंय तरी म्हाका दिसता म्हजे पर्सनल एक सीसीटीव्ही कॅमेरा हांगा इन्स्टॉल करचो. आय थिंक दॅट मच एटलीस्ट सफिशियंट फंड्स द पंचायत वील हॅव. हांव पॉल बाबा कडेन उलयतलें आमचे सरपंचा कडेन आनी आय टेल हिम इन्स्ट्रक्टिंग टू पुट 2 सीसीटीव्ही कॅमेरा हांगा घातल्यार सारकें कळटलें हांगा कोण येवन आनी हांगा बोर्डी घालपा जाय. एक बोर्ड घालपा जाय डंप केले जाल्यार एक 5,000ची फायन आसा म्हणून आनी मुखार आमकां बोर्ड आसा पूण हांगा ते सीसीटीव्ही कॅमेरा म्हणटा ते सारखे गरजेचे आसा कित्याक कळटलें कोण कल्प्रीट आनी हांगा कितें जाल्लें आसा फ्लॅटां भरिल्लीं आसा. इट्स नॉट दॅट पंचायत इज नॉट डुईंग द वर्क. पंचायत एवरी मंथ 4 तारखेर आनी 19 तारखेर comes to the doorstep to take the dry waste.
त्या तारखेर आनी 19 तारखेक पंचायत आपले कलेक्शन करता आनी व्हरता प्लास्टीक. हे कोणाचे कार्य आसतले हांव सांगता. जे लोक हांगा फ्लॅटांनी भाड्यान रावतात वो कोणे फ्लॅटां घेतल्यात आनी दे डोंट हॅव एरिया टू or they are working people who are not at home to give the garbage to the garbage collector. I think हे तांचे कारस्थान आसा. आणि नितीन क्रांतिकाराक सांगता ही कसली क्रांती रे तुजी? सिविक सेन्स ना तुका? आता हो इश्यू चडसो रिगार्डिंग द एनवायरमेंट रिवर्सल आनी फ्लोरा फौना हे सगळे प्रतिमा बाय उलयलां आनी खूब वर्सां जालीं आमी रेजिडेंट हांगाचे हे एका लागून आमी आवाज उडयता. ही शेतां आसा आतां मातशें कॅमेरा थिंगा ही शेतां रोयतालो लोक तेणी हे फावटी शेतां देखून रोयलें नाही. आतां ते पंचायतीन मातशें काम चालू केलां. गोरवां येवन रातीचे लोक गोरवां सोडून घाता ते आतां सोरी बी मातले. सो हे फावटी लोकांनी शेतां रोयलें नाही कित्याक तितून सोऱ्या बाटल्यो बियरा बाटल्यो लावन लोकां पांय कातरलो आहाय. म्हाका दाखयलो आहा 2 वर्सां फाटीं. सो आमगे फार्मर्सांनी हेसो व्हडशीक जाता म्हूण हें सोडून दिलो आहा. आनी ही रिवर्सल ट्रिब्युटरी जी पळय आहा आतां सारकी नश्ट जाल्ली आहा. 2 ट्रिब्युटरी आहाय त्यो. एक हांगा नावेली आहा एक कुंकोळे इंस्कुरी बांदाची. वो वेस्ट पावसां बुट्टी येता त्या दोना हिंगा बिकॉज इट्स अ फ्लड बेड एरिया आतां आमी हो आहाय तो आख्खोच. आनीक ही सगली गार्बेज हितून वयता एंड देन इट मिट्स द मेन रिवर्सल आनी अल्टिमेटली एट द लास्ट इट्स गोईंग इन द अरेबियन सी. सो एट द एंड वी आर डिस्ट्रॉईंग आवर ओशन्स विच आर ऑलरेडी डिस्ट्रॉयड. आनीक आयज हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हे ब्रोकर बी आहाय फ्लॅटां आमची भाड्या दिताय तांकां हांव एक रिक्वेस्ट करता. बाबा तुम पोट बोताय बरें पूण तुमगे जे टेनंट येताय तेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन ती देखून कोन्नाय तुमी. पूण हे नोस्ट हिंगा गांवांत नाका. कित्याक आतां फाल्यां संडे आमगे लोक अशी भुरगीं दोतनी वयतलीं आमगे भुरगीं इस्कला वयताय नाका दोन वयताय वास येता म्हूण हें चोवपाक. सिनियर सिटीजन आहाय तेंको बाणी ते हिंगा नावेल हेल्थां वयताय कोण प्रेशर चॅक करून डायबिटीज चॅक करून नाका दोन वयताय आमगे कापड घालून. सो तुमी आयज येयले आनी हो इश्यू घेतलो म्हूण प्रतिमा बायकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमगेलो बाब रॉबिन गांव बाब आमगेलो तोवूय पंच तेका आयज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग आसलोली 30 देखून सोडून तो येयलो. बाब जेरी आनी हेचे भाशेन हांव लोकांकूय उपकार मागता. आनीक आमचे पीसीआर टीम बाब हेरकुलान दुसरे वाड्यांतलो तरी आसतना तो मुगे आवाज आयकून येयलो एक सपोर्ट करून कित्याक हें हिंगाच मांडपातून न्हू आख्ख्या नायल्यां चलता. आख्ख्या नावेली अशें गार्बेज डंपिंग जाता. ही मनशान मातशें चिंतचें. खंयचो धर्म आमकां शिकयना एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करचो म्हूण. तूं कुरान ओपन कर तूं बायबल ओपन कर भगवद्गीता ओपन कर. खंयचो धर्म मनशाक शिकयना सृश्टीचें निसंटन करपाक. हें आमी थोडी काळजांत आनी मनान घेवचें. आनी पंचायत आमी म्हणटा ते एमआरएफान भुरगे मॅटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीन काम करता. घाटी म्हणटा तांकां आमचो लोक. पूण हे भुरगे येवन आयज आपल्या हातांनी आतां ही हळशीक काडटले. So humans, for me, we don't deserve cleaning the mess done by others. We have to learn how to clean our own mess in this society. इतलेंच म्हणून हांव बाय प्रतिमाकूय देव बरें करता म्हणटा. आनी पीसीआर आनी ही आतां आमी पुलीस स्टेशनाचेर वचून ही कागाळ फुडें नोंद करतले. आनी हो मनशाक सोदून काडपाचो हो कोण तो नितीन क्रांतिकार म्हणटा तो.